एक रिमाइंडर दिला की परत तुम्ही सुद्धा हेचेर अधिवेशनान बेगीतल्या बेगीन हो कायदो जावचो, कारण हे तुमच्या मतदारसंघात जाल्लेले घटना आसा तेन्ना तेंच्यांनी ह्या गोष्टीचेर गांभीर्यान विचार करपाक जाय. आणि आता तेणी आमकां सांगला, कितें सांगला की आमी ऑलरेडी हांगासर इन्फॉर्म केल्ले आसा की तेचेर कडक कारवाई जातली. छत्रपती शिवाजी महाराजांचा छत्रपती शिवाजी महाराजांचा लव जिहाद कायदा झालाच पाहिजे, झालाच पाहिजे, झालाच पाहिजे. लव जिहाद कायदा झालाच पाहिजे. हर हर महादेव टार्गेट करता आणि कशी कंप्लेंट दिता म्हणजे अशी सध्या चालू आसा. तुमकां जाल्यार आमी सुद्दां इन्फॉर्मेशन दिता. फाल्यां सकाळी जर आयज जर तुमच्या हातीक हो सांबाळलो आता फुडें काय अशें जर केसी जाले आनी आमकां पब्लिकेक सांबाळले जाल्यार आमी एक्शन घेतले फाल्यां आमी ताका जबाबदार. तुमच्या कॉलेजीन कितें जाल्यार आमकां इन्फॉर्म करा, आमी एक्शन घेता म्हणून सांगलें. आमी सोडटा ही जशी एक्शन तुमी सांगता की आमी आमच्या लेवलाचेर तुमकां जर आमी आमचें कितें जाल्यार करतले तुमकां इन्फॉर्मेशन जाल्यार आमकां ध्यान देता एक्शन कितें कोणाक सोडपाचें ना. हेजेर एक खंय तरी स्ट्रीक एक्शन जावची आनी ते एक्शन अशें जावचें की तुमकां खबर आसा की आयज गोंयांत ना म्हटल्यार 3-4 हजारा वयर अशे लोक लव जिहादाचे केसीस गोंयांत आसता आनी खंय तरी आपल्या चेडवाची लज जावची न्ही म्हणून त्यो आयज खंय तरी पुलीस स्टेशनान आनी खंय तरी ती भितरले भितर थांबली वयता. आनी गोंयांत जर पळयता जाल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें गोंयकारांक जी लव जिहाद केसीस जाता म्हणजे रेप केसीस जाता तितून विक्टीम कोण आसता जाल्यार आमचे हिंदू चेडवा आसता आनी बाकी जेआरी आसता ते मुस्लीम आसता. कित्याक हें चल्लां सगळें गोंयांत म्हणजे आमचे पुलीस स्टेशन आसा सगळे कायदे सगळे सारके आसून सुद्दां इतलें कित्याक घडटा हें बंदी कित्याक जावं शकता. आनी सगळी टार्गेट जाता पळय ती 12 वर्सां ती 25 वर्सां ह्या एजीत ते चेडवा सगळी टार्गेट जाता. म्हणजे आमी तुमचे कडेन मागता की आमचे सालिगांव असो म्हापसा असो खंय असो म्हणजे गोंयांत तेंची पुलीस व्हेरिफिकेशन जावपाची सारकी गरज आसा. हे रोहिंगे आसा मांगातीची आसा भायले आसा सगळ्या घराघरांनी उपकरलेले आसा. तुमचे कडक कारवाई जावची मागणी होती की प्रत्येक घरात बिराडां आमकां आमच्या पंचायतीक असं लागेल्ले आसा घरांत 1-2 बिराडां आसा म्हणून प्रत्यक्षान पळयल्यार ह्या बिराडां आसता त्या वेळेस सारखे व्हेरिफिकेशन. आणि एकूच तुमकां सांगता ह्या केसीन आमी अंडर पॉस्को एक्ट केस रजिस्टर केला जेतून बेल ना, जेतून बेल ना केस नाका जाता इन्व्हेस्टिगेशन चालू टॉप प्रायोरिटी चालू आणि तेका बेल ना तो सुटतो ना तो सध्या कस्टडीन पुलीस कस्टडीन आसा काय ज्युडिशियल कस्टडीन आनी तेका ही केस ह्या केसीन बेल ना म्हटल्यार ना आमचे कडेन ही केस आहा जे म्हाजे कडेन मेळटा ते केस रजिस्टर केल्या केस पेंडींग आहा इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. मॅडम माझ्या केसीचे हांव इन्व्हेस्टिगेशन करता तितले अशुरांस तुमकां दिता. आतां फाटी दुसरे जे कोण आसात तर एकाच्या धाडस जावपाक जायना अशी तांकां शिक्षा करपाक जाय. ते केस केली हे जाले आनी मागीर ते कशे तरी ते सुटतात तर ह्या केसीन बेल ना पॉस्को एक्ट लायला ना एक लायला आणि आम्ही सोशल मिडियार पळयता सर की आयज जरी तो 22 वर्साचो भुरगो हे करता त्याच्या फाटल्यान तेजी फॅमिली सपोर्ट आसता. आयज तेणी जरी स्ट्रायक केला ते फॅमिली धरून हाडपाक हो बिहारचो तो हांगा रेंटार हल्ले करता तेजे हांगा कोण ना पण तेंचे म्हणटा पळय हांव सगळ्या एंगलान इन्व्हेस्टिगेशन करतलो सगळे एंगलान. आणि आता ही खूप केस न्हू खूप केसी आहा सेम तांकां 15 वर्सां तेन्ना टार्गेट स्टार्ट जाता आनी तांकां कोण शिकयता कितें करता ते तुमी तुमचे परत पोवपाचें कळ्ळें. आयज आमी सगळे जाण सालिगांव पुलीस स्टेशनान आयिल्ले आसा. हेजें कारण म्हणजे तुमी सोशल मिडियाचेर पळयता आसतले की लव जिहाद आनी खंय तरी कन्वर्शन केस ही सालिगांवान घडलेली आसा. आमी पळयता की हे लव जिहाद आनी ह्यो आमच्यो रेप केसीस गोंयांत अश्यो वाडलेल्यो आसा की ताका खंय तरी अंतच ना. कित्याक घडटा खंय तरी म्हाका दिसता आमचो कायदो गव्हर्मेंटान कडक करूंक जाय. कायदो ना म्हणून हें कितें तरी घडटा. आनी आमी तुमी पळयतले गेले 3 वर्सां आमी पळयता आनी आमचो आंकडो जो म्हाका दिसता 3000 वयर गेल्लो आसा. आनी हें घडटा जाल्यार कायदो ना म्हणून घडटा. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की हितून जी चेडवां आनी बायलां ट्रॅप जाल्ली आसा पळय ती सगळीं हिंदू आसा आनी जे दादले आसा ते मॅक्झिमम जिहादी आसा.
तुम्ही ऑनलायन रिकॉर्ड काडल्यार तुमकां सगळो मेळटलो गोंयचो रिकॉर्ड. आनी हितून तांकां खंय तरी म्हाका दिसता ते खंय तरी फंडींग जाता ह्या भुरग्यांक. ते फंडींग जाता आनी हे तेंचे म्हाका दिसता 12 वर्सां चेडवांक ते टार्गेट करीत रावता थ्रू सोशल मिडिया. सोशल मिडिया अशें जाल्लें आसा की इंस्टाग्राम आसा, फेसबूक आसा, थंयसून तेंची वळख जाता आनी फुडें हे ट्रॅफिंग जाता. आयज हांव आमच्या हिंदू लोकांक सुद्दां सांगूंक सोदता, आमच्या पेरंट्सांक सांगूंक सोदता, आयज ते आमच्या चेडवांक ट्रॅप करता पूण हितून खंय तरी आमीच आमच्या भुरग्यांक सांबाळपाची गरज आसा. आमी आमच्या भुरग्यांक बरे संस्कार दिवपाची गरज आसा आनी तेंच्या बद्दल हे अवेअरनेस करपाची गरज आसा. आयज आमच्या भुरग्यांक अवेअरनेस ना म्हणून हे खंय तरी घडटा की आमची आज आमकां दिसता की सोशल मिडियाचेर कितें म्हणटा मेरा अब्दुल ऐसा नहीं है, म्हणजे हेजे वरसून कळटा की तांकां खंय तरी मायंड वॉश केल्ले आसा आमच्या भुरग्यांचे. ते करपाक दिवंक जायना. जाल्यार आमची हिंदू देवळां आसा, अशें आमचे खूब धार्मीक स्थळां आसा, त्या स्थळांचेर आमच्या भुरग्यांक संस्कार दिवपाची गरज आसा आनी हेजे अवेअरनेस दिवपाची गरज आसा. आयज जी घटना जी घडली सालिगांवांत तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गेले काही म्हयनो आमचो गौतम खट्टराचे जेन्ना आमच्या मुरगांवांत आमच्या कार्यक्रमाक जेन्ना तेणी आपले वक्तव्य केले तेन्ना गोंयभरचे अशी स्टेटमेंट आयले. तितून आमचो एक सालिगांवचो एक्स मिनिस्टर दिलीप परवळेकर हेणी एक स्टेटमेंट दिल्लो की आपूण जर त्या स्टेजीर आसलो जाल्यार तेका गळ्याक धरून आपूण सकयल ओडून उडयतलो आसलो आनी जे लोक आसले तांकां सांगून पांयांनी मोस्तूंक लायतलो आसलो. आयज तेज्याच कॉन्स्टिट्युएशन तेज्या शेजाराक जर ही घटना घडटा जाल्यार तो आयज खंय आसा. हिंदूंचेर जेन्ना घटना घडटा, हिंदूंक जेन्ना टार्गेट केले आसता जेन्ना हे खंय न्हिदतात. आमी ताका रिक्वेस्ट करूंक सोदता आयज तेजे कडल्यान आमकां स्टेटमेंट जाय. गोंयांत 70-80% हिंदू आसा आनी हिंदूंक टार्गेट जाता आनी हे आयज ते हिंदू बद्दल कित्याक उलयना, कसलो दबाव आसा हेंचेर. आमकां हेंचे कडल्यान उत्तर जाय. त्याच प्रमाणे आमचो आयज हांगासलो MLA आमचो केदार नायक तांकां सुद्दां रिक्वेस्ट करता की आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रत्येक घरांत तेंची व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय. बिरेडांक जे दवरलेले आसा पळय तेंचे व्हेरिफिकेशन जावपाक. हांगा बांगलादेशी आसा, रोहिंग्या आसा, अशें सगळ्याक भरलेले आसा. आनी केदार नायक हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरें काम करता पूण तेणी एक स्ट्रीक्ट एक्शन घेवची आनी हे कितें घडटा पळय तेचे खंय तरी रोख लावचो इतलें सांगता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. तर जी आता घटना जी घडलेली आसा आमच्या हिंदू चलये बरोबर, ते चलयेचें जें वय आसा तें फक्त एक 15 वर्साचें आसा तरी ते. म्हणजे तुमी कितले इमॅजीन करूं शकता तेचेर कितें गेलां आसलें तें. इतली ल्हान ल्हान चलयां जी आतां लव जिहाद जो विशय आसा तो एक इंटरनॅशनल आनी नॅशनल इश्यू आसा, तरी पूण आमचो जो प्रशासन आजून हेचेर कायदो करिना. आनी एक आतां ते पुलिसाच्या खबरे वचून एक कळ्ळें की म्हायती वचून कळ्ळें की तो 22 वर्साचो भुरगो तो लेबर म्हणून कामाक आशिल्लो. म्हणजे कशें आसा की आमी जे हिंदू आसात नोकऱ्यो कोणाक रेंटाक दवरता, कोणाक आमी जॉब दिता घरा कडेन, कोणाक कामगार म्हणून दवरता. आतां हेची खरंच दखल घेवपाची. अशे जिहादी येवन आमचे कडेन काम करून आमच्या पिडयेक बरबाद करपाचो तांचो उद्देश आसता. आनी हे अशें सांगलें बाकीच्यांनी सांगलें हे मोठे रॅकेट आतां गोंयांत चालू जाल्ले आसा आनी हिंदूंनी हाची दखल घेवची की आमची डेमोग्राफी ते चेंज करपाक आयल्या. एकदां तांची पॉप्युलेशन अशी वाडली ते कोणाकूच आयकपाचें ना. ते तुमकां तुमचे नोकर करतले, ते तुमकां स्लेव करतले आनी जशें मुघलांनी केल्लेले तशें तुमचें धर्मांतरण करून सगळो आमचो वंश काबार करपाचो तांचो प्रयत्न आसा आनी हे मोठे षडयंत्र आसा. आनी दुसरो भाग कसो, हे एकूच केस न्ही, फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं जी वेर्ला आनी पर्रा एक चलयेक हिंदू चलयेक घेवन गेल्ले त्याची तूं सगळ्यांनी याद काडची. ते कशें तेणें ताका कशें वशीकरण केल्लें ते घेवन गेले ताका हिंदू चलयेक. इतलो भयावह प्रकरण सद्या गोंयांत चालू आसा. तुमकां दिसता गोंय शांत आसा, गोंय शांत ना. आनी सगळ्यान जो धोका आसा तो सगळ्याक हिंदूकूच आसा आनी हिंदू चलयांक आसा. कारण आमचो जर वंश काबार जालो आमचें अस्तित्व खंय उरतलें हें हिंदूंनी चिंतपाची गरज आसा. आनी दुसरो जो भाग आसा शासन प्रशासन, जेन्ना गौतम खट्टरान एक तथ्य आनी सत्याचेर तो उलयलो तेन्ना सगळे जे आसले आमचे लोकप्रतिनिधी तांच्यांनी थोड्या लोकप्रतिनिधी ताका गाळयो मारल्यो व्हिडियो काडून. आतां हांव ह्या माध्यमातून तांकां सांगता, आतां तुमी ताका त्या जिहाद्याक तेच्या शर्टाक कॉलराक धरून ताका आतां उडोवन गुड्डाय, ताका गाळयो मारा. तुमच्यान जातलें? फॅमिलीक धरून हाडा, तांकां खंयसून आहा ती धरून हाडा. तुजी फॅमिली हांगा ना, तूं हांगा काम करता, आतां ताका धरून हाडा. इतली सरकारा कडेन मागणी आसा म्हजी. इतली जर आसा हिंदूंक खातीर फक्त वोट मागपाक तुमी येतात आनी जेन्ना हिंदूंचे प्रश्न येतात अशे हिंदूंचेर अशे अत्याचार जाता तेन्ना तुमकां कांयच दिसना. फक्त वोट बँक म्हणून तुमी आमकां यूज केल्ले वता. आनी शासनान हेची दखल घेवची आनी ह्यो कठोर ते भुरग्यार कारवाय करची. आनी दुसरो म्हणजे
लव जिहाद हो कायदो गोंयांत जावकूच जाय. इंडियेच्या भारताच्या 10 राज्यांनी हो कायदो केलेलो आसा. योगी सरकार ताचेर बुलडोजरान उत्तर दिता. तर आजचे जे शासन आसा तेच सरकार हांगा आसा. तशीच कठोर कारवाई हो सरकार कित्याक करिना हो म्हाजो सरकाराक प्रश्न आसा. अशें म्हणून हांवें 2 शब्द पुरो करता. गोव्यात आम्ही म्हणटा की गोवा हो धार्मिक सलोख्याचो भाग आसा. पण जेन्ना अशी केन्ना घटना घडटा, आयज आतां त्या भुरग्याक धरलेले आसा, पण त्या चलयेचेर जे कितें प्रकार घडलेले आसा ती एकटी अशी ना, खुबश्या चलयांचे जाता जे केस रजिस्टर जायना हे आतां आमकां कळलेले आसा. तर 4,000 पेक्षा जर अश्यो केसीस घडलेल्यो आसा जाल्यार तेन्ना हो धार्मीक सलोखो बिगडना. मातशें कितें खट्टरान उलयला जाल्यार रोखडें कोण तरी भायल्यान येता आनी मागीर हें करता. मागीर हो आतां जो आसा बिहारचो आयिल्लो आसा तो हांगा कितें धार्मीक सलोखा निर्माण करपाक आयला काय बिगडोवपाक आयिल्लो आसा. आणि दुसरी गोष्ट जेन्ना हिंदुत्वादी हाका विरोध करता जाल्यार मागीर म्हणटात की मातसो वारो लागलो, मातसो फुस्त जालें की हिंदुत्वाद्यांचे धार्मीक भावना आसा ते दुखावतलेच. कित्याक आमच्या चलयांचेर जेन्ना अशे अत्याचार जाता आनी धर्मांतरणाचो प्रयत्न जाता तेन्ना आमच्यो भावना दुखतल्यो. आनी जेंच्यो दुखना न्ही तांकां आमचो प्रश्न आसा की आतां तुमचे जे आसा पळय सेक्युलर तुमी म्हणटा न्ही जाल्यार एका हेंकां कम्युनिटीक एक प्रकारचो तुमचो न्याय आनी दुसऱ्या कम्युनिटीक दुसरो न्याय. सगळ्यांक म्हणजे जे कोणी आतापर्यंत ह्या विशयाचेर उलयल्ले आसा खट्टर नंतर आता ते सगळे खंय गायब जाले असो म्हजो तांकां प्रश्न आसा. दुसरी गोष्ट जी आसा की गोंयान ही जी घटना घडलेली आसा न्ही आमकां हे खत्र्याची घंटा आसा. कित्याक जेन्ना छांगूर बाबाक उत्तर प्रदेशान धरलेले ह्या कायद्या अंतर्गत तेन्ना ती आयेशा तेजे 11 लोक जे धरलेले, आयेशा जी आशिल्ली ती गोंयान ओल्ड गोव्याच्या थंय तिका अटक केल्लेली आसा आणि ती सगळे ह्या षडयंत्राक फंडींग करताली. छंगूर बाबा कडेन 5,000 असे भुरगे आशिल्ले की हे जे षडयंत्र आसा न्ही लव जिहादचे ते सगळी कडेन करताले आणि फंडींग गोव्यातल्यान जाताले. सो आमी गोंयकारांनी विचार करूंक जाय की गोवा आमी म्हणटा न्ही की कम्युनल हार्मोनी आसा, पण जेन्ना एक घटना येता न्ही तर कम्युनल हार्मोनी सांबाळपाची जबाबदारी केवळ हिंदूंचे ना, ही जबाबदारी आसा ती अन्य सगळ्या कम्युनिटीची आसा की त्यांच्यानी हो सगळो विषय घेवंक जाय, सिरियसली घेवंक जाय. आणि एक धर्मांतरण जाता बाबा कोण स्वताच्या खुशयेन जाता जाल्यार गोष्ट वेगळी आसा, पण जेन्ना जबरदस्ती जाता न्ही तेन्ना ती गोष्ट आसा न्ही ते फक्त एक धार्मिक भावना म्हणून ना तर एक राष्ट्रीय सुरक्षेच्या दृष्टिकोनातनही महत्वाचो भाग आसा हे आमी लक्षात घेवंक जाय. आज गोव्याची डेमोग्राफी बदलत आसा आणि एक चली जेन्ना दुसऱ्या धर्मान जर गेली जाल्यार तो हिंदू वंश थांबता थंय हे आमी सगळ्यांनी लक्षात घेवंक जाय. आणि म्हणून आमचो ताका कडाडून विरोध आसा की हे खंय तरी रावपाक जाय. आत्तापर्यंत आमकां बहुतेक अशी 3 वर्सां जाली आमी प्रत्येक राज्यांनी हो कायदो जावचो म्हणून हे केल्ले आणि जेन्ना गोव्यान हो कायदो जावपाक मागणी केल्ली तशीच महाराष्ट्रान केल्ली. महाराष्ट्रान तो कायदो जालो. ल्हानसो गोवा आसा, आमच्या गोंयान कित्याक जायना हो कायदो जावपाक जाय. 3 वर्सां आमी सरकाराक निवेदन दिता, प्रत्येक आमदाराक आमी निवेदन दिता की तुमी हो कायदो हाडा. कितक्यो चलयो अशे बळी पडल्या नंतर मागीर तुमी कायदो हाडटलो. तेन्ना आतां हे जे अधिवेशन आसा ह्या अधिवेशनान हो कायदो जो आसा धर्मांतरण विरोधी कायदो, लव जिहाद विरोधी कायदो तो जावपाक जाय. आज उत्तर बंगालान जी कितें घटना घडलेल्यो आसा, जे कितें बदल जाल्लो आसा तातूंत लक्षात येता की प्रखर आनी सारके अशे नेतृत्वाची गरज आसा की जाका लागून सर्वसामान्य व्यक्ती मग ते हिंदू जावं कोणीय जावं त्याच्या जीवाचे रक्षण जावपाक जाय. सो अशा कणखर नेतृत्वाची अपेक्षा न्ही आता हिंदूंक लागलेली आसा आणि ह्या अधिवेशनात हो सगळो जो मुद्दो आसा तो येवपाकूच जाय अशी आमच्या सगळ्यांची मागणी आसा. आत्ता जी कितें ही सालिगांवान जी लव जिहादची घटना घडल्या हे जे चली आसा तर ते मायनर आसा 15 वर्साचे, तेचेर अत्याचार जाल्लो आसा आणि हो जो आसा न्हू तर तेका कडक अशी शिक्षा जावपाक जाय की अशी शिक्षा जावपाक जाय की दुसरो कोणूच खंयचोच मनीस अशा प्रकारचे अत्याचार करपाचे धाडस तेचे जावचे ना. आता हे कितें करतात की जे मायनर चलयो आसात तांकां प्रेमाच्या जाळ्यान तेंच्यांनी ओडप, मागीर तांकां धर्म परिवर्तन करपा खातीर जबरदस्ती करतात आणि ती जर धर्म परिवर्तन करिनात जाल्यार तेचेर मागीर अत्याचार करतात, जशे की श्रद्धा वालकर जाले. हे जे प्रकार जे आसात तर ते वाडतच आसात. गेल्या काही वर्सांत जर आमी गोंयाचे जे प्रसंग पळयले जाल्यार अत्याचाराच्यो घटना आसात, जी मायनर गर्ल आसात जेंचेर बलात्कार जातात अश्यो घटना दिसान दीस वाडतच आसात. 2024 जर आमी पळयले जाल्यार ज्यो कंप्लेंट केल्ल्यो ज्यो केसीस आसात तर ह्यो केसी 106 आसात. आता कंप्लेंट केल्ल्यो जर 106 आसात जाल्यार अश्यो कितल्यो तरी घटना आसतल्यो ज्यो रजिस्टर्ड जावंक ना, तेंचें कितें? आणि हे जे अत्याचार बेगीतल्या बेगीन थांबपाक जाय म्हणून हे कालचीच इन्सिडंट आसा असो ना सालिगांवचे. तर ह्या पयलीं सुद्दां आमी पोलीस प्रशासनाक निवेदन दिवन त्यांच्या कडेन विनवणी केल्ली की हजारोच्या संख्येन आज आमचे हिंदू चलयो ह्या लव जिहादच्या संकटाक बळी पडटात. तेन्ना गोंयान लव जिहाद
आणि धर्मांतर विरोधी कायदो बेगीतल्या बेगीन जावचो. दुसरी घटना, अशे जे कितें घटना घडटात तर त्या वेळार तेंच्यांनी एक SIT एक हे करून स्थापन करून तेंच्यांनी तळागळापर्यंत म्हणजे व्यावसायिक क्षेत्रांत सुद्धा खंय अशा प्रकारच्या घटना घडटा काय ही चौकशी करून तेंची सुद्धा शोध घेवपाक जाय. आणि हांगासर या सगळ्या हिंदुत्वाच्या संघटनेन आमी एक हांगासर मागणी करतात की बेगीतल्या बेगीन लव जिहाद विरोधी कायदो आणि धर्मांतरण बंदी कायदो हो बेगीतल्या बेगीन जावपाक जाय. आणि जर हो कायदो जावंक ना जाल्यार फुडें कितें जातलें हें आमकां खबर ना, किंवा त्याचो परिणाम जो आसा हो कितें जातलो हें आमकां सांगूंक शकनात आमी. म्हणून परत एकदा पोलीस प्रशासनाक विनंती करता की तेंच्यांनी बेगीतल्या बेगीन हो कायदो जो आसा तर तो गोंयांत लागू करचो. कारण आतां पर्यंत अन्य 10 राज्यांनी हो कायदो केल्लो आसा आणि कायदो केल्ल्यामुळे तेंकां कारवाई करपाक मेळटा. तर असो जर हो कायदो हांगा केलो जाल्यार तेंचेर सुद्धा अशाच प्रकारची कारवाई तेंकां करपाक मेळटली.